आयज आमी ओल्ड गोवा फेस्ताच्या फेरयेक गेल्ली. थंय आमकां कांय गोंयचीं दिव्यांग भुरगीं दिसलीं जांणी फेरयेक दुकान घातलां. 2 भुरग्यांक मातशें झळकता आनी दोगांक अजिबात दिश्टी पडना, पूण तीं स्वताच्या पांयार उबीं आसा. इतलो प्रॉब्लेम आसून तीं बॉम्बे वचून सामान हाडटा आनी गोंयांत विकता. धूप उजवाती तीं घराच करतात. ओल्ड गोवा महादेवाच्या देवळा लागीं तांचें दुकान आसा. मारुया एक नजर. संदेश बाबा, तुमकां कशें कितें दिसता की हातून 2 ब्लायंड आनी 2 जाणांक मातशें अज्जे दिसता आनी ती बिझनस करता, स्पेशली कोण शिकतले ऊद विकता, धूप विकता, मागीर आमचे अगरबत्ती, चादर, टॉवेल सगळें खरेंच एप्रिशिएट करपा सारकी गजाल. आयज एक ब्लायंड चेडूं आसात, अशी 4 जाण आसा ते कळ्ळें तुका. आयज खरेंच तुमी माड्डोळा रावता कारणान तुमी ते आज खरेंच तुमकां एप्रिशिएट करपा सारके धंदो करता म्हणून. आनी अशें दिसता तांकां आयज तेंचो स्वताच्या पांयार उबे रावन धंदो करता, कळ्ळें तुका. स्वताच्या पांयार रावन धंदो करप हे अशें तेंचे खरेंच मनांतून बरें दिसता. तांकां पळय तेंची तांकां खरेंच तेंचे गव्हर्मेंटान तेंची एक तांकां एक ब्लायंड आसल्या कारणान तांकां कितें तरी एक सुविधा दिवपाक जाय अशें म्हाका तरी दिसता. कित्याक स्वताच्या पांयार उबी रावन धंदो करता. अशें 4 जाण आसा ही मांडो ते आतां हांव भायर कडेन उलोवन पळयलें ते माड्डोळा सिमी पावणेंत रावता म्हणून अशें म्हणटा ते. तशें आमी एक वडेश्वर देवस्थानाच्या तर्फेन आमी सेल घातलेलो आसा. लार्जस्ट नंबर आमचे गोंयकार भाव आसा, तशेंच गोंयकार फेस्ताक भोंवंक येतले, तशेंच गांवचे लोकांक मागता की असल्यांक बिझनेस दिवचो, मुद्दम तेंचे कडेन तांकां प्रोत्साहन दिवचो, तेंचो बिझनेस वाडोवचो आनी तांकां एक मनान उर्बा दिवची धंदो करपाक. आनी असोच तेंचो बिझनेस करपाक तांकां एक उमेदीन गव्हर्मेंटाक एक तांकां कितें तरी फॅसिलिटी दिवची अशें हांव तरी मागता. कित्याक बरें तेंची स्वता जर मेहनत आसा पळय तुमी एक धूप स्वता करता म्हणून आयकलां तेंच्यांनी ती कळ्ळें तुका. ओके, स्वताच्या पांयार उबी आसा, कळ्ळें तुका. एक हांव गव्हर्मेंटाक अपील करता की ब्लायंड भुरगीं आसा तांकां गव्हर्मेंटा तर्फे एक म्हाजो सीएमा कडेन हांव मागता, रिक्वेस्ट करता की तांकां एक तुमचो तर्फे एक नरेंद्र मोदी आमकां सपोर्ट करता की तांकां एक स्वता पांयार उबे रावपाक आनी तेंचो स्वता बिझनेस करपाक ती तांकां प्रोत्साहन दिवचें. अशें आयकून येयलें की DSS स्कीम आहा पळय ते तेंची डिले जाता. ओके, जाता बरोबर. तांकां हांव खरेंच एक गव्हर्मेंटा कडेन मागता की DSS स्किमीच्या खातीर तांकां एक डिले जाता कारण हांव तांकां तसलें जावचूं न्हय. कित्याक काही गोश्टी तेंचो प्रॉब्लेम तेंचो समजून घ्या. कित्या खातीर हो तांकां स्वता उबी रावपाक धंदो करपाक जावचो म्हणून तांकां गव्हर्मेंट मागता जाता तितले बेगीन ती तसले काही अडचणी येता पळय ती तेंच्या बेगींतले बेगीन तेंची क्लियर करचो इश्यू आहा तो. कळ्ळें, बेगींतले बेगीन तांकां कितें तरी गव्हर्मेंटान दिवचें अशें म्हणून मागता. आनी बिझनेस स्वता पळय करता खरेंच ती आतां हांव तेजे कडेन भायर कडेन उलयल्लो कारणान ते माड्डोळा सिमी पावणेंत रावता म्हणटा. तशेंच आमचे एक गांवची भयण आसा, कळ्ळें तुका, की हांव पुरे गोंयकारां कडेन जेन्ना आमचे गोंयच्या लोकांक फेस्ता कडेन येतले जाल्यार मुद्दम तुमी हांगा तांकां एक बिझनेस तांकां दिवचो आनी तेंचो एक उर्बा आनी बिझनेस तेंचो एक वाडोवचो अशें तरी हांव अपील करता आनी देव बरें करूं म्हणटा. बाय, नांव कितें तुजें? मेघना. तुमकां कितें कठिनाई आहा सद्या बिझनेसान बी? मातशें पयशां लागून मातशें मदीं मातशें प्रॉब्लेम जाता, बाकी तशें कांय ना प्रॉब्लेम. आतां तुमी तुमकां कोण पयशे दिता तेन्ना तुमकां सारकें दिसता, सारकें दिता की ना? हय, आतां सारकें तशें दिता, पूण आमकां DSY जें आसता पळय तें टायमार मेळना. बाबा, नांव सांग तुजें? म्हजें नांव टायरन मंतेरो. टायरन बाब, एक सांगा केन्नाच्यान तुमचे दोळ्याचे प्रॉब्लेम आहा? म्हाजे फ्रॉम 9 years. 9 years. कितें कितें ट्रिटमेंट घेतला? खंयचे डॉक्टराक मेळ्ळे? हांव चिन्नय ऑपरेशन केलेलें म्हाजें शंकर नेत्रालयान, म्हाजें फेल जालें ऑपरेशन. आतां हांव एक म्हणून सोदता, तुमकां सारकें फूल ब्लायंड? हांव टोटली ब्लायंड. आनी तुमचे वांगडा एक पार्टनर आहले ते दिसूंक ना म्हणून तो फाल्यां येतलो गजा तोय टोटली ब्लायंड.
गोंयकारांक हांव अपील करता, प्लीज अपील करता. आनी आमचो CM आसा, डायनेमीक CM, जशेंच आमचो लोकल MLA आसा. हांव हे जे आमचे ब्लिंड आसा कारणान, आयज जे टोटली ब्लिंड असल्या कारणान थोडी गोष्टी ते बिझनेस स्वताच्यान पांयार उबी रावता आनी आपलो एक उर्बा वाडयता. तसोच हांव गोंयकारां कडेन मागता, मुद्दम येवन तांकां एक गिरायक कस्टमर फिलअप करून तांचो एक तेंचो उर्बा वाडोवचो आनी ताचो बिझनेस तेंच्या हातीन तांकां पोट भराचें दिवचें. आनी ते DSSY तेंच्यो कितें कारणांक तेंच्यो जी स्किमी ती तेंची आडकता 3-4 म्हयन्याक तांकां प्रॉब्लम जाता, ती तांकां प्लीज गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता, आमच्या गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता, अपील करता की तसले तांकां म्हयन्यान टायम टू तांकां प्रोत्साहन तेंचो दिवचो आनी तेंचो कितें आहा तो स्किमी आहा ती तांकां दिवची. कित्याक असल्या कारणान तांकां प्रत्येक फावटी लोकांक घेवन वचचें पडटा ऑफिसांनी आनी ते तांकां त्रास जाता. ती आयज आतां आमकां सांगता ते हिसपान न्हू, ते आमकां फिलींग वायट दिसता की अशें जावचें न्हू. गव्हर्मेंटा कडेन हांव मागता बेगींतले बेगीन तांकां एक सुविधा आनी तसो बिझनेस तांकां प्रोत्साहन करून तांकां मंथली कितें तरी एक तांकां हेल्प करचो. आनी हांव गोंयकारां कडेन मागता तांकां मुद्दम येवन तांकां कस्टमर गिरायक घालचें आनी तांकां तेंचो प्रोत्साहनाचो वाडोवचो. सो ती मेहनत करता ते मेहनती प्रमाणे तांकां कोणी पण सपोर्ट करपाक जाय. प्लस आमी कितें केलें जाल्यार एटलिस्ट तांकां मातशें बरें दिसतलें आनी दे विल बी हॅपी इन देयर लायफ. तुमी आतां कितें घेतलां? आमी आतां दूध घेतलें, वर्क घेतलें आनी गिव देम समथींग. ओके, खंयचे तुमी? आमी दिवाडीचे. ओके, थँक्यू व्हेरी मच सर. थँक्स.